पेडणे पाली गांवचो मुखेल रस्तो फोंडकुलाक लागून एक्सिडंट जावन रावला। केरी महाराष्ट्र ते हरमलचो मार्ग थंयच्यान वचपी लोकांक अपघातांचो सांपळो जावन रावला। हो रस्तो बेगोबेग सारको करून दियात, थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला। आज ह्या रस्त्याची दशा बघा तुम्ही, गावात हुंके पडले, दिवटे बघताला कितकेशे हुंके पडलेले आहात। आज चौथी पर्यंत मी हांकां ह्या करीला जागेला चौथी ह्याच्या फुडल्या ह्याच्या वलताचे 10 जाण तरी पडले, थोड्यांचे पांय घसताले आणि काय केले जाल्यार गव्हर्नमेंटाक ह्याची जाग येना। हेचेर गव्हर्नमेंटान काय तो उपाय करपाक ताबडतोब परीक्षण जाता ती बेगीन करपाची। पालये पंचायत क्षेत्रात हो मेन रोड असा, त्या रोडाचेर हांव उलयतां। आयज सकाळी हांगासर एक एक्सिडंट जालो आनी हांवें ताका हॉस्पिटलान व्हरोन पावयलो। तर हांगा हो जो रस्तो आसा पळय सगळो खड्डेमय जाल्लो आसा। तशेंच सकयल जो हरिजन वाड्याचो जो देवतेचो जो रोड आहा पळय तो रोड सामको गेल्लो आसा। पालये पंचायत क्षेत्रात वॉर्ड नंबर 2 हो रोड पडटा आनी मेन रोड आसा। आनी आतां हे न्यू इयराचे दीस आसा आनी तुमी पळोवंक शकता ही रहदारी कशी आसा ती। आनी वारंवार हांगा एक्सिडंट जावपाचो संभव आसा। कारण काय तर रस्तो तेतून करून रस्तो जो सरकारान जी रुंदीकरणाक हे दिली पळय ते काम अर्द्यार सांडलेले आसा आनी तेतून करून हे जे लायटीचे पोल आसा पळय ते अजून ते काडपाचे तेंच्यांनी हे करूंक ना। आतां केबल तेंच्यांनी कित्याक बंद केलो कितें केलें ते आमकां खबर ना, पण जे पोल आसा पळय ते रस्त्यारच आसा। स्वयंपूर्ण भारत म्हणटा हे सरकार, तर हे अशा ह्या सरकारान ह्या मेन रोडाची आयज हो रस्तो आरंबोल ते महाराष्ट्राक आमच्या किरणपाणी ब्रिजाक टच जाल्लो आसा आनी रहदारी आतां ह्या 2 दिसात तर आमी पळयता चालूच आसा। तेतून करून म्हाका अशें सांगपाचें आसा हे सरकाराक की आयज तुमी हो 2-2.5 वर्सां जाली ह्या रस्त्याची हालत ही अशी आयज कांयच करिना ह्या रस्त्याचेर। बेगीन ह्या रस्त्याचें कितें ते करपाचें, नाजाल्यार फाल्यां इथे कितें वायट परिणाम ह्या रस्त्याचेर जावंक शकता। कोणाचे एक्सिडंट जावन डेथ पासून जावं शकता। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।